हांव सद्या डोंगरेर मंडूर आसा, आजोशे मंडूर आहा, धाकट्या भाटान आसा हांव. आनी एक हांगा इन्सिडंट जाल्लो आसा गेल्या म्हयन्यान 15 तारखेक. आनी ही वाट ही बिलोंग्स करता म्हाज्या फादराक. आमी ओनर आहा ह्या वाटेचे. आनी विदावट NOC घेयनासतना पंचायतीन हे हांगा हे केल्ले आसा, कॉन्क्रीट घातला. हांगा हो फूल हांगा हो PWDचो हे पायपलायन आसा. ही पायपलायन हांगा ब्लॉक केल्ली आसा. आनी ब्लॉक करून हे हांगा 2 व्हिलर वचपाक वाट करून दिल्ली आसा. आनी रिजन काल म्हाका कितें सांगता पंचायत की ही शेतान वचपाची वाट म्हणून. ही शेतान वचपाची वाट म्हणून. हांगा जवळ जवळ 2-3 घरां दिसतली तुका. आनी फुडें पूल आशिल्लो तो मोडलो आनी फुडें कांय ना. आनी शेतां सगळीं पडली पाड. मेन म्हटल्यार शेतां सगळीं पडली घातली पाड हे पंचायती. आनी दुसरें म्हटल्यार फोटिंगपणाचे धंदे चलयल्या. फोटिंगपणाची पंचायत चलयता ही डोंगरे मंडूर आजोशी. आनी ते दिसा ह्या स्पॉटार सुप्रियन उपसरपंच आनी प्रशिला नायक म्हणून सरपंच ह्या स्पॉटार येवन हें केल्लें आसा. हेका हांवें काल 16 तारखेक कंप्लेन दिवन 16 तारखेक आनी 23 तारखेक RTI मागयले हांवें गेल्या म्हयन्याच्या जुनाचे. आनी हांव पयर 21 तारखेक पंचायतीन गेलें जाल्यार म्हाका सांगता तुजी डेट जावना, 23 तारखेक यो म्हालो म्हाका. ओके म्हटलें. 23 तारखेक हांव पयर गेलें. म्हाका म्हालो तुजें काम चल्लां म्हालो. आपल्याक म्हालो मशीन मोडला म्हालो, झॅरॉक्स मशीन ना, ओल्ड गोवा वयचो पडटलो म्हालो. ओके सर, म्हाका अर्जंट जाय, म्हाजी आयज RTI सोंपली म्हटलें म्हाका इवनिंग पर्यंत दिवंक जाय. म्हाका इवनिंग जाय, हांव इवनिंग येता म्हणून सांगलें. परत म्हाका हो सांगता सेक्रेटरी बाबू नायक म्हणून कोण तो, म्हाका सांगता ना हय हेका यो म्हणून फाल्यां यो गो, तुका आपूण फाल्यां दिता म्हणटा. हांवें ताका सांगलें बरें ओके म्हटलें आसूं एक दिसाचो कितें. म्हाकाय लॉ खबर आहा, कायदो खबर आसा. जर 13 days विदीन दिना RTI जाल्यार हेज्या पयशे बॉल्सांतले कट जाता म्हणून म्हाकाय बी खबर आसा. आनी तरी आसतना आसूं म्हटलें म्हाका इशू करपाचो नाशिल्लो हो मॅटर. तरी आसतना इशू करपाक हो मुद्दम म्हाका सरपंचान उपसरपंचान आनी सेक्रेटरीन ह्या पंचायतीन लायलो म्हाका. कित्याक हांव काल गेलें जाल्यार काल म्हाका ही पळय 15 तारीख घालून दिता. ही पळय पळया ही 15 तारीख पळया. ही 15 तारीख काल म्हाका घालून दिता सेक्रेटरी. हांव काल इवनिंग गेलें ताका विचारपाक की म्हाका तुवें 15 तारीख कशी घालून दिली. काल 24 तारीख मरे, म्हाजी RTI 23 तारखेक सोंपली. जाल्यार काल पंचायत ट्रेनिंगेक गेला म्हालो कोण गुरू म्हणून तो ट्रेनिंगेक गेला म्हालो. हांव ओके घरा गेलें. हांव 2 ते 5 सुद्दां थंयच बसून रावलें. म्हाका खबर आहा ही फोटींग पंचायत म्हणून. हांव घरा गेलें. आयज हांव मॉर्निंग परत सकाळीं येयलें जाल्यार आयज सेक्रेटरी ना, कोण ना पंचायतीन. वयल्यान ते पिवनाक सांगलें तुवें म्हाजी सिग्नेचर घेतलेली मो ही, जाल्यार तूं म्हाका सांग मो तुकाय दोळे ना काय म्हणलें. हांव म्हाज्या टेन्शनान आसलें, हांवें तें पळोवंक ना. हांव घेतलें आनी हांव भायर सरलें. ऑन द वे पयलें हांवें की 15 तारीख घातल्या म्हणून. तरी आसतना आसूं म्हटलें म्हाका इशू करपाचो ना. तरी हे पंचायत हे करपाक लायता, ते दाखोवंक सोदता आपल्यालें कितें आपूण चलयलां, कितें करता ही पंचायत म्हणून. आनी हो ते सरपंच आनी सेक्रेटरी म्हाका तुका रायट कोणें दिला हे काडपाक काय म्हणून विचारता. म्हाज्या घोवा विचारता तुका रायट कोणें. ताका सांगलें हांवें म्हाका रायट भाऊ साहेब बांदोडकरान दिला म्हणून ही आयज पंचायत आसा, निवडून येता. आयज म्हाज्या बापायन ही पंचायतीक हे दिलें, वोटींग केलें, रायट दिलो म्हणून आयज हे थंय बसले. आनी म्हाज्या बापायन म्हाका रायट दिला म्हणून आयज थंय हांव गेला विचारपाक की तुमी हें चलयला तरी कितें काय म्हणून पंचायतीन. असली फोटींग मनाचें हे ओके ते बरें आसा. ही पळय सेक्रेटरी हेका दिल्लें हांवें 16 तारखेक दिल्लें हांवें ही गेल्या म्हयन्याच्या. दुसरी सेकंड नोटीस ही पळय म्हाजी आहा. परत एप्लिकेशन केलां की म्हाजी घरांक डॅमेज जाता म्हणून. पळय हांगा 2 सायडीन क्रॅक गेल्ले आसा पळय घरांक. जाल्यार त्या पार्टीन हे सांगलां, ह्यावूय पार्टीन सांगलां की आमकां मार बसता, सगळो ओवरफ्लो जाता म्हणून. हांगा सगळो ओवरफ्लो जाता, उदक येता आनी सगळे घरांक मार बसता. नाल्यार तांकां सांगलें हांगा ही पळय हांगा पळया हे हांगा सगळें उदक वयल्यातल्यान लोट येवन हांगा हे पळय उदक पळय कशें लोकांच्या दारांनी हांगा उरलेलें आसा. हांगा पायप आशिल्ले, हे पायप जर हांगाल्यान जर स्ट्रेट ड्रेनेज फेसिलिटी केल्ली न्हू
आयज काय प्रॉब्लम नाशिल्ले. आयज ड्रेनेज फॅसिलिटी करपा सांगू हो उपसरपंच आनी सरपंच हांगा येवन हे कॉन्क्रीट घालता 2 व्हिलर करपाक. वयल्यान सांगता हांगा सार्वजनीक गणपती वयता. सार्वजनीक 2 व्हिलरीन वयतलो हांगा गणपती. इतली वर्सां अजून कोणाक प्रॉब्लम जावना ह्या वाटेन. आमी केन्ना कोणाक ऑब्जेक्ट करूंक ना, हांगा येवं नाका करूं नाका. कोणें सांगचें ही शेतांतली वाट म्हणटा. मान्य करता हांव शेतांत वचपाची वाट, पण शेतां आतां सगळी पाड घालून थेयल्या ह्या पंचायतीन. खाले हे लोकांनी कमिटी मेंबरांनी आनी हे आतां आमची तोंडां बंद आसली ती उगडोवपाक लायता. आतां ही 16 तारखेक दिवन 1 म्हयनो जावन आयज 9 दीस जाले हे हेजेर. 1 म्हयनो जावन 8 दीस जाले जाल्यार हेजेर आजून सेक्रेटरीन एक्शन घेतली ना. हांव 2 टायम व्हिडिओ ऑफिसान मेळोन येयलें की बाबा हेजेर एक्शन घेवचें म्हणून. म्हाका माली कन्स्ट्रक्शन न्हू तें बेश्टें म्हणून आपूण सरपंचाक सांगता माली. ओके बरें आसा. म्हाका 2 मेमोरेंडम येयले, डायरेक्टर ऑफ पंचायतीचे येयले आनी व्हिडिओतले येयले. जाल्यार आजून 1 म्हयनो जावन 9 दीस जावन आजून ह्या प्लेसीर इन्स्पेक्शन, सायट इन्स्पेक्शन जाल्लें ना काय जाल्लें ना. कितें चलयलां ही पंचायतीन? इतली 100 वर्सांची लोकांची घरां पाड घालून तुमकां हांगा 2 व्हिलरी वचोंक सोरो पिवपाक दिवंक सोदता तुमी लोकांक हांगा. आनी गणपती वर्साचो एकदां येतलो. गणपतीन सांगूंक ना. हे सगळे लोक करता. म्हाजे फोट दिसता न्हू जाल्यार ह्या मनशांक विचारचें. तुका ई एप्लिकेशन दिल्लें मगो तुवें व्हिडिओ आनी डायरेक्टर पंचायतीक. तुजेर एक्शन जाली, इन्स्पेक्शन जालें हांगा, सायड इन्स्पेक्शन जालां कितें जावना न्हू? कितले दीस जाले? म्हयनो. आजून कोणें तुका नोटीस काडूंक ना. मेमोरियम येयल्ले आसा तुका न्हू, पण तुका काय अजून कांयच कळोंक ना. तुका हांगा कितें घराक मार बसता? म्हाज्या वणटीक मार बसता. म्हाका उदक लागता सगळे वणटीक. पयलीं अशें जायनासलें, आतां चड मार लागता. आनी हेजेर अजून पर्यंत काय एक्शन घेवना पंचायती? तुवें कितें एप्लिकेशनां बी केल्ली? पयलीं सांगलें तें कितले फावटी आमकां मार बसता, वणटीक मार बसता, कान उसय म्हणून. पूण तरी पूण हांगा कितें कान आसा न्हू, पायप आसा, उसयना. प्रॉब्लम जाता हो जर उसयत आनी ड्रेनेज फॅसिलिटी करून दीत जाल्यार तुमकां बरें पडटलें. जाय तशी करूं करूं जाल्यार कितें करूं? पयलीं एक उदक वचो जाय. हे लोड सगळे आमच्या भितर येता, घरान येता. मार बसता. आनी दुसरें म्हणल्यार पळय सांग रे. आमची आतां 100 वर्सांची घरां आसा ही आमचेर. आनी हेंच्यांनी पंचायतीन कितें केलां तेच जाणा, पंचायती जाणा. तांकां सांगल्यार सुद्दां आमचें ऑब्जेक्शन आसतना सुद्दां तेंच्यांनी घालून सोडलां. तुवें एनओसी दिल्या? हांवें एनओसी कांयच दिल्लें नासतना बाय फोर्स तेंच्यांनी काम केल्लें आसा हांवें. एनओसी ना? एनओसी नासतना आरटीआय घेतल्या तुवें? आरटीआयचेर दिला काय ना म्हणून, एनओसी बी काय ना म्हणून. काय ना म्हणून म्हाका पंचायतीन दिला आरटीआय. आनी तू पंचायतीन कित्याक वचना? हांव तेन्ना म्हाका अशीच फोटींगपण केल्लें आसा. अशीच म्हाका तेन्ना नोटीस काडली तेणें बेश्ट विनाकारण नोटीस काडली की हांव पंचायत बंद आसली ते दिसा. त्या दिसा म्हाका तेंच्यानी नोटीस काडलेली. हय. मागीर हांव वचून विचारलें सेक्रेटरी. तो म्हाका म्हणलो ना म्हणलो ना कितेंय रेस्पॉन्स म्हाका तेणें दिली ना. मागीर हांव उठून घरा येयलो. हय. आयज हांव परत हितून गेल्या सेक्रेटरीन ही फोटिंगपणां केल्ली आहा. म्हाका दिसता की हांगा खूब लोकांक अशें त्रासान घातलेले आहा ह्या सेक्रेटरीन. हेजेर चोरपाची धनी दिल्या पंचायती सामके चोरपाचे. हांगा शेतान लोक आतां सद्या एट प्रेझेंट लोक वयता हांगा. 30 वर्सां जालीं शेतां पाड पडलेलीं आसा. कोण तार ना थंय काय ना थंय वाटूय ना थंय. ह्या हितून सद्या कोण शेतान वयता? कोणूच वचना शेतान. शेतात ना. कितली वर्सां जाली? लोक वयतलो खंय. कळ्ळें. आनी तुजे कितें प्रॉब्लम? तुज्या वणटीक मार बसता? मोडपाक पावलें. म्हाज्या वणटीक सामको मार बसता. उदकाचे लोट वयता सारके आनी वणटीक मार बसता. हें जर करिना जाल्यार हांव फाल्यां फोडटलो तें. हे तुमी कोणूच हेजेर तुवें सरपंचान तुका नोटीस काडल्या? कांयच काडलेली ना. 1 म्हयनो जावन गेलो ना? कांयच काडून तेंच्यानी. इन्स्पेक्शन जालां हांगा? सायट इन्स्पेक्शन जालां? कांयच जालें ना. कांयच जावंक ना न्हू. आनी तरी पूण तेंच्यानी कांय एक्शन घेतली ना अजून पर्यंत? पंचायती येयली म्हाका तेंच्यांनी कांय एक्शन घेवना पंचायती. तुजे एक्चुअली काय प्रॉब्लेम ना. तुजे फक्त ड्रेनेज फॅसिलिटी करून दी. कॅनल ओपन करून आनी मागीर तूं कितें करता तें कर. तुजे आनी काय हेजेर इश्यू ना. आनी म्हाजो कांय इश्यू ना. म्हाजी म्हाका क्लियर करून दिल्यार तुमी कितेंय करा. प्रॉपर्टी म्हाजी आसा ही. तुमी आयकले आसतले. पळया कशें हें सोदता. पळया कशी पंचायत फटिंगपणां केल्या हांगा. कशी पंचायत फटिंगपणां चलयता हांगा. कळ्ळें. हांव तुमकां सांगूंक सोदता. आनी दुसरें म्हटल्यार
हे हांव ऑथॉरिटी कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन मागता हेजेर मातशें बेगीतल्या बेगीन लक्ष घालचें आनी पळयचें आनी हांव MLA कडेन सांगूंक सोदतां की हे जें कितें चल्लां पळय तुजे एरियेक तेजेर मातशें लक्ष दी. तूं काँग्रेसींतलो उठोन तूं BJPन गेलो मरे डेव्हलपमेंट करपा खातीर. कितें तुजें हे डेव्हलपमेंट हे पळय हे डेव्हलपमेंट दिसता पळय. तूं लक्ष दी हेजेर लक्ष दी आनी हेजेर लक्ष दी. हे डेव्हलपमेंट तुजें हे करपाक तूं BJPन येयल्लो मातशें तें पळय पंचायतीन वचोन कितें चल्लां तें प्रमिला नायक ती सरपंच आहा पळय तिका मातशें पळय आनी तो दुसरो आहा तो उपसरपंच तुज्या पंचायतीन पळय थंय नाटकां कशीं चलता ती कळ्ळें. हांव सांगता की हेजेर आजून कोणें लक्ष दिवना आनी 1 म्हयनो जावन 9 दीस जाल्ले आसा. बेगीतल्या बेगीन हेजेर हांगा लक्ष दिवचें. हो कॅनल जो आसा हांव PWDकूय एप्लिकेशन करतलें की हो कॅनल जो आसा तो पळय कशें लोकांच्या दारांनी पळया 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 लोकांच्या दारांनी पळया हांगा पळया लोकांच्या दारांनी हांगा कशें पळय उदक साठलेलें आसा. हो डेव्हलपमेंट करता पंचायत. पळया 2-3 दीस जालो पावस पडनाशिल्लो राती पावस पडलो. पळया कशें हे हांगाले वयल्यान सगळे जंगलातले उदक येता ह्या सायडीकल्यान उदक येता फूल. हे पळय हांगा अजून ड्रेनेज फेसिलिटी करूंक ना. हांगा ड्रेनेज फेसिलिटी जेन्ना हे उदक येता पळय हांगा दाखयता तुमकां. हे हांगा उदक येता पळय अशें उदक येता हे पळय पळया. आनी हो दोंगराची वाट ही पळय हांगाल्यानूय उदक हे पळय हे सगळे अशें येता ह्या दारांतल्यान ही पळय हांगा पळया हे हांगाल्यान पळया हे उदक सगळे हांगाल्यान हे पळय ह्या सायडीन देंवता. लोकांच्या घरांक हांगा मार बसता. लोक तेणें हे पळय हांगा एप्लिकेशन पयलीं सुद्दां दिल्ली आहा 2005 दिल्ली न्हू. तेच्या भयणीन दिल्ली 2005 तेजेर आजून पर्यंत एक्शन जावना. फाय खंय पडले 15 वर्सां जालीं. हो डेव्हलपमेंट चल्ला. हांव MLAक सांगूंक सोदता तूं सांगा आशिल्लो न्हू इतलीं वर्सां तूं काँग्रेसींतल्यान BJPन गेला. पळय हे आयज म्हाका हो आयज व्हिडिओ लायव्ह काडचो पडलो. कित्याक पासत हे सेक्रेटरी खातीर काडचो पडलो म्हाका हो व्हिडिओ लायव्ह आयज. पळय कशे लोकांक त्रास करता ते पंचायत सेक्रेटरी. आनी हांवें हे सेक्रेटरीचेर सुद्दां हे केला हेका ऑलरेडी हो खूब कडेन फोणान लोकांक मार सुद्दां घेतलेलो आहा हेणें. आतां हो लास्टाक हांगा येयल्लो आसा हे करपाक. हांव म्हणटा म्हाज्या सारके ह्या लोकां सारके खूब लोकांक केला आसतले तेणें हांगा कळ्ळें की अशे त्रास केले आसतले. हांव म्हाड्डोळच्यान हांगा 3 वेळा RTI व्हरपाक येयलें 3 वेळा म्हाड्डोळच्यान. आनी हो काल म्हाका ही 15 तारीख घालून दिता. शिकोंक ना कोणें हांकां हांगा सेक्रेटरी हे ते केल्या सरपंच आमी एकूच चूक करता. आमी जेन्ना इलेक्शन आसता पळय तेन्ना तांकां तो म्हाजो तो सोयरो हो हे करून तो बरो हे आमी स्वता वाट लायता म्हणून आयज ही आमची परिस्थिती येवन पडलेली आसा कळ्ळें. आयज आमी हे असले हांकां जर भीक घालून आशिल्ली न्हू आयज आमी असले दीस भोगूंक पडपाना आशिल्ली कळ्ळें. पंचायतीन इतले लोकांक त्रास केला पयर फंड सुद्दां कोविडाचे येयल्ले कोणाक मेळोंक ना. शॉपां कडल्यान तेंच्यांनी बिलां घेतलेली आसा लावन अशें तशें म्हणून. पण आजून विचारचें तेकाच विचारता हांव तुका पयशे कितें दिल्या कितें मेळ्ळा तुका पंचायतींतल्यान कोविडा खातीर? हय रे ना कांयच मेळना म्हाका. तुका मेळ्ळा गो
तुका मेळ्ळा आमकां कांय दिवना कोणें काय दिवना मग मात दिला कितें दिला तांदूळ कितें काय मेळना हांगा लोकांक पळया ही पंचायतीन कितें केलां तें खाले लोकांचे पयशे सुद्दां येयल्ले व्हडले व्हडले दोंगर आसा पारपळी कडेन चर्ची कडेन हे खाले हेंच्यांनी 50-50 लाख घेवन हे पळय आनी गाडयो घोडे घेवन भोंवताय आयज हेंची म्हाका दिंड काडचीच पडली कित्याक म्हाका आयज केलात तशे वयल्यान म्हाका तो सरपंच धमकीता तुका व्हरता म्हणून पुलीस व्हर हांव भिना धरून व्हेल्यार कितें जातलें म्हाजें हांव रायटाक येयलां हांवें क्रायम करूं ना मर्डर करूं ना खून करूं ना कोणाचें चोरूंक ना म्हाजें हांव विचारूंक येयलां म्हाका 15 तारीख कित्याक घालून दिली काय म्हणून हें विचारपाक म्हाका रायट ना हांव गोंयकार गोवन हांव घाटिया न्हू घाटियांक बरें दिता तुमी हें तें सगळे गाडे बिडे घालपाक आमच्या गोंयकारांक ना गोंयकार हें विचारूंक येयल्यार तुमकां भंय दिसता असले RTI दिता फोटींग कोणाच्यो हांवें घेतलेली 16 तारखेक हांवें कंप्लेन केल्ली 16 तारखेक 23 तारखेक RTI घालून हें रिसोल्युशन मिटींग घेतात 30 तारखेक तुमी मर्डर करतले मागीर सॉरी म्हणटले ही फोटींग म्हणा चलयले म्हाका दाखोवन दिवंक जाय हें सगळें कित्याक काय ना हे संवसारान सगळी फोटींग बरें गॅमलिंग चल्लां कळ्ळें तुका काय ना हे कशें हें चल्लां हांगा शर्ती कशी लायना चोरपाच्यो तसल्यो चल्लां हो म्हाजो मनीस तो तुजो मनीस म्हाका कोणाक पांय पडपाची गरज ना MLAक सुद्दां कळ्ळें म्हाका फक्त म्हाजे पेपर आहा तेजेर म्हाका रायट जाय म्हाजी NOC घेवन आसतना हें सगळें केल्लें आसा इनलिगल केल्ले आहा हे सगळे आनी हेका ते दिसा ऑन ह्या स्पॉटार सरपंच उपसरपंच आनी पंच मेंबर अजित बकालाक म्हाज्या एरियेक कोणें रायट दिलो म्हाज्या ह्या हितून कोणें रायट दिलो वडान अजित बकालाक कोणें रायट दिलो आनी तो सुप्रियान कोण आहा म्हणटा तो तेका कोणें रायट दिलो म्हाज्या वडान येवन हांगा दादागिरी करपाची इनलिगलिटी करपाची तेंकां रायट कितें दिलो म्हाज्या पंच मेंबराक रायट आसूंक जाय हें करपाक तेंकां न्हू वयल्यान गुंडागिरी चलयता अजित बकाल खूब पयले रे तुजी दादागिरी आनी गुंडागिरी कळ्ळें खपचें ना हें आतां तुमचें राजकारण तुमचे कडेन थंय तें पंचायतीन चलयलां पळय तें तुमी कळ्ळें मरे तुमी ते सगळे म्हाका तोंड उगडोंक लावनाका आनी तुमचे हांव सगळे भानगडी काडटलें आतां कळ्ळें तुमी ती रानां वयर कापून दोंगर इनलिगल सगळे विकले पळय आनी पयशे 50-50 लाख घेवन खाले पळय गाडयो घेवन तुमचे सगळे काडटा हांव भायर आतां तोंड उगडयलें तुमी ओगी रावल्लें मुद्दम येयला 2005तल्यान टील अजून सुद्दां आमी करता जाल्यार हेजेर एक्शन पंचायत घेना गांवान ह्या अशें दिसता म्हाका खूब कामां आसतलीं खूब कामां पेंडींग आसतलीं तेजेर लक्ष ना जे कोणे बे हांगा असली कोण खावंक दिता न्हू पयशे बिशे तेन्ना असली कामां करूंक येता हांगा कोण हँडिकॅप आसलो ह्या घरांनी कोण ना हँडिकॅप हांगा कोणूच ना हँडिकॅप कोण दिसता तुमकां हांगा येता वयतलो हांव आतां इतले लायव्ह आसा तुमकां कोण दिसला हांगा येता वयतलो कोण ना सगळीं घरां हांगा बंद आसा मडगांव रावता कित्याक हांगा ड्रेनेज फॅसिलिटी ना कांयच ना आनी ते एक आसा पळय ते इनलिगल घर तेजेर अजून पर्यंत हांव हें करता एप्लिकेशनां दिता तेजेर अजून पर्यंत एक्शन घेतली ना पंचायतीन कित्याक तो सांगता ती पंचायत तो ताका पयशे खावयता पयशे दिता असली फोटींगपणाची हांव म्हणटा गांवान खूब कामां लोकांची पेंडींग आहा ती करात हे पळय खळयो हे पळय हे दिसना तुमकां हे पळय हे लोकांच्या दारांनी पळय कशें आहा तें उदक हेजेर कितें जाता हांव हेकाय सांगूंक सोदता हेल्थ ऑफिसराक केदार रायकराक सांगूंक सोदता हांव लास्ट टायम तूं येयल्लो मरे हांगा लोकांक हळशीक जाता म्हणून ह्या तरेक येयल्लो मरे हांव केदार रायकराक ऑफिसराक सांगूंक सोदता तूं लास्ट टायम हांगा गटार जाता म्हणून येयल्लो मरे पायप घाल म्हणून पळय हे गटार दिसना हे पावसाचे हे हेका डेंग्यू जावंक शकता पळय हे सारके गटार जाले जाला लक्ष दी हेजेर कळ्ळें कंप्लेनी दितल्यो आनी तुमी मागीर एक्शन घेतले कंप्लेनी दिवनूय तुमी एक्शन घेयना म्हयन्याच्या म्हयन्या जाल्यार कितें करपाचें आमी सामान्य मनशान कितें करपाचें म्हणून हो म्हाका आयज लायव्ह येवचें पडलें दाखोवपा खातीर लायव्ह येवचें पडलें म्हाका हें दाखोवपा खातीर कळ्ळें हें चलयलां हांगा लोकांनी पळया हांगा कोण हँडिकॅप ना कांय ना हांगाल्यान ह्या रोडांतल्यान हांगा एक स्टेप घालपाक कितें प्रॉब्लम आशिल्लें हांगा कितें प्रॉब्लम आशिल्ले हे 2 व्हिलरी व्हरपाक केला हे पळय हे 2 व्हिलरी व्हरपाक केला हांगा सोरो पिवपाक रोकांक वचोंक दे गोळी बाबा म्हणून सांगता गोळी बाबाच्या फाटल्यान बसून सोरे पिता हांगा लोक कळ्ळें आयज सांगचें पडलें म्हाका सगळें कित्याक
ते अशें दाखयता, अशें हें करता, फोटिंगपणाचे धंदे करता हांगा की बऱ्या मनशांक पिशे करपाचे, कळ्ळें. म्हणून हांव हें तुमकां सांगपाक पडला. हांव कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन मागता हेजेर एक्शन घेवची, पंचायतीचेर एक्शन घेवची, जी हांवें तुमकां एप्लिकेशनां दिल्या ती. हांव MLA कडेन मागता हेजेर लक्ष दी, तुज्या पंचायतीचेर लक्ष दी कितें चल्लां तें हांगा, आनी हेजेर जाता तीन एक्शन घे, कळ्ळें. म्हाका आनी कांय सांगपाचें ना. थँक्यू.